किर्तन 50 आनी 6. देवाचेर विश्वास. काकूत म्हजी कर देवा, कित्याक मनीस म्हाका मस्तितात. दीसभर दुस्मान म्हाका दगदितात, दीसभर वैरी म्हाका मस्तितात. गर्वान भरून म्हजे विरोध झुजतात ते जायते आसात. म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळा हांव तुजेर विश्वास दवरतां. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करतां. देवाचेर विश्वास दवरतां, म्हाका भिरांत ना. मनीस म्हाका कितें करूंक शकता? दीसभर म्हज्या उतराक विरोध अर्थ दितात. म्हाका वायट करचे विशींच सगळे तांचे चिंतप. ते एकठांय जातात, लिपून बसतात, म्हज्या पावलांचेर दोळे दवरतात, कित्याक म्हजो जीव काडूंक ते सोदतात. तांच्या गुन्यांवा खातीर तांचो तिरस्कार कर. तुज्या रागान देवा राष्ट्राक दर्णीक शेवटी. म्हजी कस तुवें मेजलाय, म्हजी दुकां तुजे सिसलेन भरून दवर. तेन्ना हांवें तुका उलो मारतच म्हजे दुस्मान पाळून वेतले. हें हांव जाणा, देव म्हज्या पक्षान आसा. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करतां. सरस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करतां. देवाचेर विश्वास दवरतां, म्हाका भिरांत ना. मनीस म्हाका कितें करूंक शकतात? केल्ल्यो आंगवण्यो हांवें पाळूंक जाय. देवा, अर्घ बलिदान हांव तुका भेटयतलो, कित्याक मरणांतलो म्हजो जीव तुवें वाटयलोय. हांवें आदलोन पडना जावच्याक म्हजो पांय सांबाळ्ळे. अशें जियेतल्यांच्या उजवाडान देवा समोर वेतलो.